आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज पवीत सभा बागयोन सुसे वावराडी ही परब मनयता. आमच्या कपेलान फाटले 9 दीस आमी हे परबेक तयारी करीत आयल्या. बागयोन सुसेच्या वेगवेगळ्या शेगुणाचेर पवीत सवेचेर शिकून मनान धरून नियाळ केला. आयज हे परबे दिसा बागयोन सुसे वावड्याराचो आस्कारी हे विशयाचेर नियाळ कोत्ता. मनोहर पद 12 बागयोन सुसे वावड्याराचो आस्कारी म्हूण परगटलो. कुमसादान मायाचो दीस म्हूण समोरून थारायला. तेन्ना मनोहर पद 12 मायाचे एक बागयोन सुसे वावराडी ही परब इश्टापली. बागयोन सुसे वावराड्याचो एक व्हड नमुनो म्हणटच दिसपट्ट्या वावराचेर मोत आनी पवित्रपण आमकां उखलून दवरूंक ही परब आमी समर्पिता. तर हे दोगाची मिसान वांटो घेतना आमच्या आस्कारी बागयोन सुसेचेर मजतीन आमच्या वावराचेर कुटुंबाचेर आनी आमचेर देव शुभ आशिर्वाद वतय म्हूण मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या आनी फाटल्या वर्सा ही परब सदांचे भाशेन समोरूंक जावंक ना. तरी पूण आत्मीक वाटेन ही परब आमकां जायती फळादीक जावंक शकता. घराच रावून पासून आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आमकां ही एक बरी संदी. भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आमच्यांनी जायतें शिकूंक जाता. हें आमी करूंक ना देखून हें मिसाचें बलिदान सुरू करतना खालतीकायेन देवा कडसून बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पुरपेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर येवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोर वस्तूंच्या रोचणार आनी दोनया मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय. आपल्या हातांच्या वावरान पवित कुटुंब पोसवल्या. भागिवोन जुजेची आमचे खातीर विणवणी दोयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारान तूं फरमायताय तें काम करूंक सोकोत दी
आनी तूं बसायताय तें इनाम जोडूंक पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो करो दिव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवान म्हटलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचूया. आनी समुद्रांतले मासळेचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजादीचेर, सगल्या रानवटी जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो धोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनीक बायल. तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, चडात आनीक वाडात, प्रितूम भरात आनीक तिका तुमच्या हाता खाला दवरात. समुद्रांतल्या मासळेचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर आनीक पृथ्वीर जियेतल्या मोनजादीचेर तुमचें धोनीपण चलयात. देवान म्हटलें, पळयात, आखे पृथ्वी वयली सर्व झाडां आनीक बी आसलोलीं फळां दितचो रूख तुमच्या जेवणा पसणाक हांव तुमकां दितां. आनीक सगल्या रानवटी जनावरांक, अंतराळा वेल्या सुकण्याक आनीक जमनी वेल्या सरपटून भोंवतल्या जिवाण्याक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनीक तशेंच जालें. आपल्या केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनीक सकाळ जाली, हो 6वो दीस. हे पोरी, अंतराळ आनीक पृथ्वी आनीक ताजेर मांडलोल्यो सगल्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करताले तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसाक देवान विसव घेतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे बळवकार. आमचो सबब सौदी ताची सोसो दोतोले नीते काले नीते काले. सगळे म्हणूया. ताची सोसो दोतोले नीते काले तुझो मोग सर्वेस्परा सदाका वाकणटलो. पिडकेचे पिडकेक तुझे विस्वाशी पोरगोटलो. तुझो मोग सासनाक तोपता तसलो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें तो कोण करून दवरलाय. जबाब. ताची सोसो दोतोले नीते काले नीते काले. अशेंच तुवें सांगलाय
तुज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला तुजी सोसोत सदांकाल तो गोयतलो हांवें स्थापलोले तुजे शिवासन सदां सांबाळटलो सभा ताची सोसो तो म्हाका म्हणटलो तूं मोसो बाय मोसो देवानी मोच्या तारुणाचें घडोवन सदांकाल ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोड तो गोयतलो सभा ताची सोसो भाग्येन पावलून कलस्काराक बरयलेले चिटी वेले वाचप भाव भयणानो हे सगळ्या वस्तू परस तुमच्या मोदें मोग आसूं कित्याक तो सोपूर्णायेची गाठ क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रायत चलोवंक ही शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमची एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यान सदांच दिनवाशी जायात तुमी कितें म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताच्या वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात तुमी करतात आर्गां दियात तुमी करतात तितलें सगळ्या काळजान करात ते मनशाक न्हय पूण सोम्या केल्ल्या परी आपल्या पोरचेक दवरलां तें दायज तुमची मजुरी कशी सोम्यान तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात खरेंच म्हटल्यार तुमी चाकरी करतात ती क्रिस्तांव धन्याची देवाचें उतर हें देवाचे गोडकार उदकाराक सगळीं उबी रावया दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया आमची सोडवण करता तो देव आमचो बाट आपुणूच उबारता सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान तुका सोन्या जेजू आपल्या काशा देश गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकोवन दितालो की लोक ओझ्या आपसावन म्हणटालो ही जाणवाय आनी बिजमितां करची पोत बी हाका खंयची आयली हो तोवयाचो पूत न्हय मारिया म्हणटा ती ताची आवय न्हय आनी जाकोब जुझे शिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय आनी ताच्यो भयण्यो सगल्यो आमचेच मदें रावतात न्हय तर ताका हें सगलें खंयचें आयलें आनी ताचे विशीं ताचें मन घुस्पोतालें
पूण जेजून तांकां म्हणलें एका प्रबोध्याक फकत आपल्या काशा देसान आनी आपल्या घरांत मान मेळ्ळो ना आनी तांच्या विस्वासाक लागून जेजून तुवें चडशीं भिजमितां केलीं ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाच्या भावां भयणीनो, वर्साच्या वर्सा तुमी तुमच्या आस्काऱ्याची बागीबोन झुजेची ही परब समोरमतात. पूण ह्या वर्सा हे परबेक खेरीत अर्थ आसा, कित्याक पाप सायबान हें आख्खें वरोस बागीबोन झुजेक भेटयलां. हे परगोटणेक ताणें 2 कारणां दिल्यात. पयलें कारण, आख्खे पवित्र सोबेचो आस्कारी म्हूण परगोटल्या उपरांत 150 वर्सां भोगतात. 150 years after Saint Joseph was proclaimed universal patron of the church. आनी ह्या महामारीच्या काळांत बागीबोन झुजे एक नमुनो म्हूण आमकां पाप साहेब सांगता. जायतीं जाणां खेरीत भाशेन आमचे दोतोर आनी नर्सी गुप्तीपणी वावर करतात आनी बागीबोन झुजे हेच भाशेन लिपलोलो मनीस भायर चडसो दिसना, गुप्ती आपलो वावर करता. म्हणटच ह्या सगळ्या लोकांक तो एक नमुनो. शुभ वर्तमानांनी बागीबोन झुजेची भोव थोडी माहिती आमकां मेळटा. मार्कूचें शुभ वर्तमान जें आमी पयलें शुभ वर्तमान म्हूण मानतात, तातूंत झुजेची खबरूच मेळना. दुसऱ्या 3 शुभ वर्तमानांनी फकत 14 पावटी झुजेची खबर आमकां मेळटा आनी चड करून मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7 पावटी. पूण पाप सायब फ्रांसीस म्हणटा त्या प्रमाणे मातेव, लूक आनी जुआंव झुजे विशीं उणें सांगतात जाल्यारूय ते कितें सांगतात तातूंतल्यान तो कसलो बापूय आनी देवान ताका दिलोल्या मिसावांची तोखणाय करूंक आमकां पुरो. झुजेच्या धोंड्या विशीं एकूच वळ आमकां मेळटा, ती आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकली. इतले जाणवायेन उलोयता तें पळोवन आनी जायतीं विस्मितां करता तें पळोवन लोक विचारतात, तो थोवयाचो पूत न्हय? ग्रीक भाशेन हें उतर टेक्टोन. अशें म्हळ्यार लांकूड, फातर वो लोखण हाचो वावर करपी. असल्या मदें कितेंय जाता. दुसऱ्या शेंकड्यांतलो बागीबोन जुस्तीन हाणें ह्या उतराचो अर्थ दितना थोवय अशें केलें आनी तेन्ना सावन हेंच उतर आमी वापरता. आमच्या पाप सायबान ह्या वर्साक बागीबोन झुजे वयर एक आपोस्तोलीक चीट बरयल्या, पात्रीस कॉर्दे, बापायच्या काळजा सारको. तातूंत तो झुजे एक बापूय कसो 7 तरेचे रूपकार दिता. ओपूरबायेचो बापूय, मोवाळ आनी मोगाळ बापूय, एक खालतिकायेचो बापूय, मानून घेवपी बापूय, सर्जनशील काळजीदार, क्रिएटिवली करेजियस, वावराडी बापूय आनी सोर्गीच्या बापाची सावळी. आनशेर घडये तुमी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी नियाळ केला. वावराडी बापूय हाचेर कितें ह्या चिटींत मेळटा ताचो आदार घेवन ह्या विशयाचेर आमी थोडोसो नियाळ करुया.
देवान आमच्या हातांनी हो प्रितूम घाला तिचो परामोस करून. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हळें, सोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाता खाल दवरात. फुडें त्याच पुस्तकांत आमी वाचता, जमीन रोवूंक आनी तिचो परामोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुटाचे बागेन घालो. आमच्या बावतिजमा दिसा थावन देवाच्या वावरांत आमी सगळीं सोहो बागेली. बागेवन पावलू अशें आमकां म्हणटा, कोणाक वावर करची खुशी ना तर तांणी जेवचें न्हय. आळशीपण पयसावन आमच्यान जाता ते परी देवाचो वावर दर दिसा फुडें व्हरूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आनी हो वावर फुडें व्हरूंक तोच देव आमकां आपली कुरपा दिता. बागीवन जुजेन वावराचें म्हत्व ओळखून आनी जबाबदारेचो बापूय जावन आपल्या वावरांतल्यान देवाच्या वावरांत सोहो बागेली तो जालो. जुजेन पोती आनी बापूय कसो वावरांतल्यान आपलें आनी आपल्या घोराब्याचें उदारपोसण केलें. मनीस जालोल्या देवाच्या पुताक ताणेंच वावर शिकयलो. जेजून देवाचो पूत आसुनूय आपल्या बापाय बागीवन जुजे बरोबर थोवयाचो वावर केलो, ताचें मोल ओळखूंक पावलो. आनी मागीर जेजू अशें म्हणटा, म्हजो बाप सर्गीचो बाप अजून वावर करीत आसा तसो हांव वावर करीत आसा. पूण बागीवन जुजे ह्या सर्गीच्या बापायची सावळी जावन आसलो. जेजू जुजे थावन वावराचें मोल शिकलो. पाप साहेब अशें बरयता, बागीवन जुजे थंवय आसलो आनी आपल्या कुटुंबाचे त्या वावरा वरवीं उदारपोसण करतालो. दर एकल्याच्या वावराचें फळ आसलेल्या जेवणा खाणाचें मोल, मान आनी संतोश जेजू ताचे कडल्यान शिकलो. देव मनीस जावपांत पासून वावराक मान दिनासतना रावूंक ना म्हूण बागीवन जुजेचो वावर आमकां उगडास करता. आमी वावर हो काम कित्याक करूंक जाय? आमी काम कित्याक करता? जायतीं कारणां आसात. पयलें कारण, चड करून आमच्या पोटाक लागून आमी वावर करता. आमचो दिसपटो गिरास जोडूंक आमकां पयशे जाय. आवय आनी बापायक आपल्या भुरग्यांची जबाबदारी आसा. तशेंच आमच्या घोराब्यांत घडयेक जाणटीं आसात वा आनीक कोण, तांची निगा घेवंक जाय. थोड्यांक हो वावर इतलो गरजेचो, त्या दिसा काम तर तांकां मेळना जाल्यार तांकां खावंक जेवंक कांयच आसना. आनी ह्या लॉकडावनाच्या दिसांनी असलो लोक जायतो कश्टवता. कालूच हें वॉट्सॅपाचेर हांवें वाचलें, लायफ इज अ कॅट अँड रॅट रेस. रॅट मोस्टली विन्स बिकॉज कॅट रन्स फॉर फूड बट रॅट रन्स फॉर लायफ. माजोर आनी हुंदरा मदें सदांच रेस चालू आसा. चड करून हुंदीर जिखता, कित्याक माजोर आपलें जेवण जोडूंक धांवता पूण हुंदीर आपलो जीव वाचोवंक धांवता. जेवण खाण गरजेचें पूण जिवीत अदीक मोलाचें. वावर फकत जेवणाकूच न्हय पूण आमचें जिवीत अदीक फळाबरीत आनी अर्थाबरीत करूंक वावर आमकां एक संदी.
दुसरें कारण थोडे आपल्या शिकपा प्रकार अकॉर्डिंग टू द्या क्वॉलिफिकेशन काम सोदतात. आपली हुशारकाय आनी गूण ते बरें करूंक वावुरतात. असल्यो संदी सदांच मेळना. म्हाका जाय तसलें काम मेळना जाल्यार आनी कसलोय वावर सोदचो पडटा. तिसरें कारण समाजांत म्हजो दर्जो वाडोवंक थोडे उंचल्यो नोकऱ्यो सोदतात, वायट कॉलर जॉब्स. थोड्या गांवांनी अमकोच लोक तसलो वावर करतात. तांकां समाजांत इतलो मान आनी रेस्पेद ना. आमच्या उलोवपांत पासून आमी तांकां किकोंत करता. तो चामार, तो मार, तो सोकला जातीचो. आमच्या घरांत पासून आमी थोडो वावर करूंक सोदिना. घोडेक सान मारूंक आमकां जायना. आमकां उणेपण भोगता आनी हें काम करूंक आमी दुसऱ्यांक सिरविदोरांक लायता. तें बरें आसा, पूण तांकां आमी रेस्पेद दिता. तिवूय आमचे भाशेन मनशां म्हूण आमी मानता. आमच्या गोंया भायलीं जायतीं मनशां कामाक लागून येतात. आमी चडशे तांकां गांठी म्हणटा. पूण तीं वावर करतात तो वावर आमी करूंक तयार आसा. तीं आसात म्हूण आमचे रस्ते बरे जातात. तीं आसात म्हूण आमच्यो इमारती घरां उबी जातात. तांकां आमी मोगान लेखूंक फावो न्हय. तांच्या वावराक कसलेंच मोल ना. चवथें कारण आसात समाजांत मनीस जे आपणा खातीर न्हय, आपलें कांयच पडे नासतना दुसऱ्या खातीर थोकोस घेतात. तांकां आमी समाज सेवक म्हणूं येता, सोशल वर्कर्स. तांकां आपल्या भावा भयणीचो हुस्को आसा. आपणाचें पडलेलेंच तांकां ना. पापसाय बरयता, आमचे गूण आनी कुशलतायो एबिलिटीज वाडोवंक आनी समाजाचे सेवे खातीर आनी भावपणाच्या एकठाराक वापरूंक ही एक आमकां संद. दुसऱ्या खातीरूय आमी वावर करूंक जाय. शेकी पांचवें कारण वावरा वरवीं आमी देवाक महिमा दिता. वर्क इज वर्शीप. पाप साहेब आपले चिटींत अशें बरयता. वावरा वरवीं आमी सोडवणेच्या वावरांत वांटो घेता. वावर कोत्तली कसलोय तांचो वावर जावं देवाक आपलो सहकार दितात आनी एके तरेन आमच्या सोर भोंवतणी आसलोल्या संवसाराची सोह रचणारां जातात. आमच्या काळांतले संकोश्ट जावं ते आर्थीक, समाजीक, संस्कृतीक आनी आत्मीक वावराचें मोल, म्हत्व आनी गरज परतून सोदून काडूंक नवी परिस्थिती निर्माण करूंक आपयतात. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, तुमी कोत्तात तितलेंय सगळ्या काळजांत करात, मनशां खातीर न्हय पूण सोम्या खातीर. मजुरी कशी तुमकां दवरलोलें दायज सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास करात. कित्याक खरेंच म्हणल्यार तुमी चाकरी कोत्तात ती क्रिस्ताची, आमच्या सोम्याची. अशी एक वोपार आसा. एक म्हातारो शेतकामती आसलो. आपल्या भाटान जायतो थोकोस घेवन ताणें आपल्या फामिलीक घोराब्याक पोसली. ताका 2 पूत आसले, पूण दोगूय आळशी. कसलोच वावर करूंक सोदिनासले. तो मरणाचे तोणीर आसलो तेन्ना ताणें आपल्या 2 जाणां पुतांक आपणाशी आपोवन हाडले आनी तांकां म्हणलें, आख्खें जिवीतभर आमच्या शेतांत घाम व्हारोवन हांवें वावर केलो आनी जायतें पीक आमकां मेळ्ळें. म्हजे हात पळयात,
इतलें काम करून ते झोरोन गेल्यात. म्हजेशी आतां तुमकां दिवंक कांयच पयशे नात, पूण म्हज्या बापायन म्हाका एक दिरवें दिल्लें तें ह्या भाटांत हांवें पुरून सुगूर केलां. म्हाका ताची केन्नाच गरज पडली ना. जायत्या वर्सां आदीं हें घडलें देखून खंय पुरलां ताची याद म्हाका ना. तुमकां गरज पडटा तेन्ना ह्या भाटांत, ह्या शेतांत तें तुमी सोदात. अशें म्हणून तो अंतरलो. आपल्याक हें दिरवें मेळ्ळ्यार आनी कसलोच वावर करूंक पडचो ना म्हूण दोगूय पूत हें शेत रोखडेंच खणूंक लागले. फातर आसलेले ते कुशीन दवरले आनी नोंदणी काडली. दीस गेले, म्हयनो गेलो. आख्खें शेत अमकें उदारें केल्या उपरांतूय कसलेंच दिरवें तांकां मेळ्ळें ना. पूण त्या शेतांत आसलेलीं झाडां वदीक फळां दिवंक लागलीं. एकलो पसरकार तें पळयोवन हीं फळां विकूंक राजी जालो आनी तांकां जायते दुडू दिले. फुडाराकूय अशें करतलो म्हूण ताणें तांकां भास दिली. तेन्ना ह्या दोगा पुतांक कळोन आयलें तांच्या बापायन कसलेंच दिरवें पुरून दवरूंक नासलें, पूण वावराचो फळ तांकां तो शिकोवंक सोदतालो. कसलोच वावर करूंक आमी फाटीं सरचे न्हय. बापसायब म्हणटा, वावर नासलोलें कुटूंब आडकोळींक, त्रासांक, परकेपणांक सांपडटा आनी फुटी पासून पडटात. आमच्या घोराब्यांनी, आमच्या घरांत वावराचें मोल आमी ओळखून घेवया. वावराडी झुजेची देख घेवन आमी आतांच्या वावराचो मोग करुया आनी ताचे मजतीन आमचो वावर सुफळ कर म्हूण देवा लागीं मागुया. थोड्या गोरेबांनी घडये फकत दादलो बापूय वो पोती कामाक वेता. बायल बेश्टीच घरा बसून आसता. एकल्यान ओदमास केल्ल्या प्रकार असली बायल जी भायर कामाक वचना ती आपल्या जिवितांत सुमार 12,000 वरां जेवण रांदता, 10,000 वरां आयदनां धुता, 13,000 वरां घराचें दुसरें काम करता, 13,000 वरां रोप उमळटा, फेर मारता, शिंवता आदी, 10,000 वरां दुसऱ्यांची सेवा करता, 4,000 वरां बाजारांत वचून घरांत कितें जाय तें विकतें घेतात. ही सगळी सेवा करता ती आमी विसरूंक फावो न्हय. असलीं दुसरीं मनशां आसात, गुप्तेपणी वावर करतात. तांची सेवा आमी ओळखून घेवंक जाय. 2 वर्सां आदीं जेजूच्या जल्माच्या देखाव्याचें एके वेगळे तरेच्या चित्रा विशीं पापसायब फ्रांसीस अशें लोकां लागीं उलयलो. काल नातालाच्या गोठ्याची एक ल्हान पूण खास चित्र म्हाका मेळ्ळें. ताचें टायटल आवयक विसो घेवंक दिवया, लेट मॉम रेस्ट. त्या देखाव्यान सायबीण माय न्हिदल्या आनी जुजे बाळकाक न्हिदयता. चडशें आमी पळयता मारिया जेजूक घेवन आसता, पूण ह्या चित्रांत मारिया न्हिदल्या आनी जुजे बाळकाची निगा घेता. कितल्या घोवांक आनी बायल्यांक भुरगें रातचें रडटा आसता देखून भुरग्यां सांगाता वेळ घेवचो पडटा. आवयक विसो घेवंक दिवया. हीं चिंतनां एका कुटुंबाची लोगणीक जिविताची मोवाळाय दाखयता. सगळें भुरग्यांचें काम बायलेनूच करूंक जाय म्हूण ना. दादलो आनी बायल दोगांयची ही जबाबदारी. सगळे बापूय तांच्या घोराब्यांत म्हत्वाचे. तशेंच जुजे पवित्र कुटुंबांत खूब म्हत्वाचो वांटो घेता. मारये भशेन जेजूय देवाचे येवजणेन म्हत्वाचो.
आनी शेकी पाप साहेब आमकां हो उगडास कोत्ता. आमच्या काळार बेकारपण एक समाजीक प्रश्न जाला. ही बेकारी सुदरलेल्या देशांनी पासून दिसोंक लागल्या, इवन इन प्रोग्रेस्ड कंट्रीज. वावराक मान आसा म्हूण परत एकदां सांगची गरज पडल्या. हाका लागून बागीवन जुजे हाचो नमुनीक म्हूण धरूं येता. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायत्या आमच्या भावां भयणीचो वावर गेलोलो आसा. हे परिस्थितीन आमी आमच्यो प्राथमिकतायो प्रायोरिटीज तपासूंक जाय. वावराक लागून आमी निच्यो करपाच्यो वाटो सोदूंक आनी कोणूच तरणाटी वो दुसरी वो कुटुंब वावर नासतना उरोना जावं बागीवन जुजे वावराड्याक आयज आमी खेरीत विनोती करुया. उबी रावया. आतां बागीवन जुजेक फुडें घालून जेजू उदेशी थोडी आमची प्रार्थना बापाक उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले परचेक मार्गदर्शन दितना दिसपट्ट्या जिवितांत वावराचें मोत शिकूंक आनी हे परबीं वावरांतल्यान देवाची स्तुती ताणें गावंक आदार दिवंक बापाचें बळ तांकां मागुया. आमच्या गोंयच्या सरकारान बेकाऱ्यांचेर फावो तसले उपाय काडून परचेक शांतीन समाधान जेवंक आदार दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. बागीवन जुजेची परब करतल्यांनी आमी तांचे शेगून दिसपट्ट्या जिवितांत जेवंक आनी कुटुंबीक एकचार घडोवंक बापाचें बळ तांकां मागुया. बागीवन जुजेचो आमकां नमुनो घेवंक कसलोच वावर आमी करूंक लजना जावंक आनी हे वरवीं वावरांतल्यान देवाक महिमा दिवंक बापाचें बळ आमकां मागुया. ही परब करूंक सगळे तरेचो आदार दितल्यांचेर देव आशिर्वाद घालूं आनी तांकां कुडी मनाची भलायकी दिवं म्हूण मागुया. ओगेपणी आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. बापा, आमची प्रार्थना आयकून घे. बागीवन जुजेचे विणवणेन आमकां कितें फायद्याचें तें तूं आमकां फावो कर. आनी बागीवन जुजे भाशेन तुज्या उतराक खालती आनी विस्वाशी रावंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
मोज्या भावां भयणीनो, मोज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिनीत आमच्या आणि आपली पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तूं ओप्रिमीत काकलुतीची जोड बागिवोन झुजेची परब समोरंबून आमच्या कोश्टा वावराचो फोड वो गोवा उंडो आनी दाका सोरो आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या भावां भयणी पासत वंपलोलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागिवोन झुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता. तुका वाकाणटा तुजी किती परगोडटा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवाक मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी साण्या शास्त्राक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्या तुवें ताका विंचलोय. जेजू देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रोगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गूट गोठुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, फिलीप नेर आमचे गौरी बापा, सोरे याद्रिकी बोर्गा बरोबर तुका प्रिस्मो घालपाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमो सोदून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकू ताका तुजे इश्टपतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोरजोरीत मुखामोर पर्यंत फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. मारे देवाची माई सांगती बायगोन झुजे तुका पोती बायगोन दवरता आनी सर तुका मानवडान ते सगळ्या भोगतां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां बांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक फावो कर जेजू क्रिस्ताक तुका. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगान आनी दिनवासनेच्या मनान आमच्या सोर्गीच्या बापाक उलो मारून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आतां म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी मोती आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे असो. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोर मनशाच्या पोसणारा ह्या स्वादीक सोर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां पोसलाय. ताची गोठायेन बागीवोन जुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बरोबर सोमेस वावराडी हात कामाचें म्हत्व वळखून आमच्या भावा भयणीचे सेवे खातीर वावरूं. अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत बागीवोन जुजे बरोबर तुजे वेंगेन सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसूया. बायगोन जुजे वावराडियाचे परबी फेस्ताची परबी तुमकां सगळ्यांक थोडे जाणांक येवंक मेवना. जर एका बोर्डान लेखल्याकूच हांवें आपयला आनी तुमच्या नांवान तांकां हांव परबी दिता. सगळ्यांचे दावरलीचे लोकांक कित्याक आमच्या पुर्वजांनी थारायले बायगोन जुजेक आमचो आस्कारी करूंक. कित्याक आमचो चड लोक चावतो वावर सादो वावर करता. शेतां भाटांचो कितें भाजी पालो रोयता विकता आनी आपलें काम करता. दिसना तसलो वावर पेपराचेर पळोवना तसलो वावर. आनी बायगोन जे असलेच वावराचो मोग आमच्या काळजान घालता. हांव दिनवासता आमच्या प्रेगादराक फातर सिल्वेस्टर कार्मेलीट संस्थेचो वडील मडगांवां आनी ताचे फादर जे आमकां जाणें आमकां नोवेन केलां फादर जीवन फादर फांतिनो फादर डॉनर आमकां त्या भायर दुसरे प्रेगादोर जाणें आमकां देवटूकर परगट केला. आयज कांय बरे भशेन आमचे प्रेगाद आमचे मुखार बेगोन जुजेक दवरला वावराचो मोग आनी तो करून आमचे मायग्रंट वर्कर्स भायलो लोक काम करता तांकां आमी मानान लेखचे. तांचें काम आमकां गरजेचें आनी खंयच्याय वावराक मोल आसा व्हडपण आसा प्रतिश्ठा आसा डिग्निटी आसा आनी मनान दवरया. हे दिनवास आमचे 8वी विभाग तांणी नोवेना बरे भाशेन केली मांडावळ केली. आमचें गायन मंडळ जुनियर आनी सिनियर तुमकां दिनवास. केरी दिनवास आमचे कॅमेरामॅन येता गोंय भाव सेन्सिको आनी डायलन सगळे लोकांक नोवेन पळोवंक मेवले फॉलो करूंक मेवले वांटो घेवंक मेवलो. फाल्यां आयतार 7:30 फकत 10 जाणांक मेवतलें आनी 15 तारीख देखून 7:00 जातलें फकत 10 जाणांक आमी घेतलें टील 15. 16 तारीख आयतार मातशें आमी ओपनींग करतलें. 60 वर्सां आनी वयर जालां हांगा येवंक मेवचें ना आनी 10 वर्सां सोंपलां. मायाचो म्हयनो सुरू जाला. खेरीत सायबीणचो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो आमच्या बिस्पान आनी बाराताच्या बिस्पान आमकां उलो केला सगळ्या क्रिस्तांवांक. पूण सायबीण लागीं मागूंक आमकां पिडेंत आसा तांची आमकां वाटाय म्हणून एप्रिली आमकां वाटाय राख आनी सांबाळ म्हणून. आनी बिस्प साहेबान मागलां 13 तारखेर मायाचे फातिमा सायबीन परब की ते मागणी करून उपास करून आमकां पिडेंतले वाटाय म्हणून आमचेच बिस्पार बिस्पा आमकां सगळ्यांक उलो केलो. आमी मागणी चालूच दवरुया. तागेवन तुजे आमचो राखणदार पवित्र घोरावेचो राखणदार पवित्र सवेचो राखणदार आमकां राख आनी सांबाळ म्हणून वावराचें मोल आमकां दी म्हूण. आनी जायते जाण कोविडाक लागून तांकां वावर ना बेकार आसा तांचे पासून आमी मागू. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
Jezus,